तुम्ही आसगांव येयला डिमॉलिश जाला तिथं तर तुमचे खूप जण येऊन गेले हांगा काँग्रेसाचे बीन सगळे आमदारूय येऊन गेलो मायकल लोबोन दिलायला तर हांगा येऊन तुम्ही पळयला हांगासर विजीट केला तेजेर कितें म्हणून सांगूंक सोदता तुमी? पयलीं म्हळ्यार आतां अशें पळोवपाक मेळ्ळा आमच्या शिवोलेन आतां आसगांव म्हळ्यार शिवोलेनूच पडटा आनी आतां अशें म्हणजे भायले लोक येता आनी शिवोलच्या लोकांचेर आनी कांयच कंट्रोल उरलो ना. पुलिसाचे म्हाका दिसता पुलिसाचे कांय प्रोटेक्शन लोकांक मेळना. आतां ते 2 दीस जाले येदो व्हडलो इन्सिडंट जाला 20-20 बाउन्सर येवन तांकां गाडयेन भितर घातले पूण अजून पर्यंत हांगा तांकां त्या फॅमिलीक पुलीस प्रोटेक्शन ना. रातचे हांगा सगळी कडेन काळोख आसता. ते बायल आसा ताजी चली आसा तेजो मिस्टर आसा तो सारको सायकोलॉजिकली ताका इम्पॅक्ट जाल्लो आसा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी पुलिसा कडेन की तांच्यांनी हांगा तांकां एक पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें. एक कॉन्स्टेबल हांगा 24 आवर्स आसपाक जाय अशें दिसता कित्याक ते केन्ना येवन तांकां मारले जाल्यार ताजी जबाबदारी कोण घेतलो. दुसरें म्हणजे अशें जालां शिवोलेन जाग्याची रेट वाडलेली आसा ताका लागून लोकांचे इतले टेम्पटेड जाल्ले पयशा खातीर की लोक कितें करपाक रेडी आसा. सो हांव मागता शिवोलच्या लोकांनी शिवोलचे सगळ्या लोकांनी कित्याक आमी अशें म्हणटात की शिवोलचे लोक जेन्ना उठ्ठा तेन्ना सगळ्यांची फुट्टा. सो हांव मागता की शिवोलच्या लोकांनी सगळ्यांनी येवचें आनी अशें कितें इन्सिडंट तांच्या वाड्यार और आनी खंय जाता जाल्यार हायलायट करचें आनी आमच्या लोकां बरोबर रावचें.